तो कोसळ्ळा म्हणजे ताला कितें सांगा तर इतली न्हंय सकयल गेल्ली आसा सकयल गेली की दर वर्सा ती कोसळतच रावतली. म्हाजे कडेन फोटो आहा तुमकां दाखयता. माड आनी बागायती सगळी पासल्या ती ते तुमकां फोटो आहा तुजे कडेन. न्हय आसा कारण आमचे मेन वायगणांची हजारो एकर जमीन आसा, 2 पिकी जमीन आसा कारण हातूंतल्यान अंतर जवळ जवळ जास्तीत जास्त 75 ते 80 मीटर जावला. हेच्यापेक्षा कमी जास्त जावचा ना, हेच्यापेक्षा कमी जास्त जावचें जावचा ना. आनी ती जर अशे तरेन ती कोसळटा कारण आतां ती कोसळटा जाल्यार ती सगळी एकदा खारा म्हणून जाल्यार काय तुमकां खबर आहा ती शेती करपाची लायकीची शेती रावूंक ना, कांय एकच उपयोग जावचो ना. तर आमचें म्हणणें इतलें जालें की तेंच्यांनी तें कंप्लीट बंद करपाचें सॅनिटेशन फ्रॉम तुम्ही आता केलं ह्याच्यापर्यंत दिला नाही बागायपर्यंत शेवटची हाताने त्याच्याकडे तुम्ही तिथे जाय त्याच्या रोमाट घाला. आमच्या काही एक म्हणणं नाही त्याच्या संबंधात, आमचे इतलेच म्हणणं आहे की तुम्ही वयर येऊ नका पण ते डे अँड नाईट चालू असतात. आता जर तोरशां वता तुमकां कितें तरी जावं कितके होडये म्हणटा ते पळयला. तुम्ही जो हो टायम दिलो त्याबद्दल तुमचे अभिनंदन आणि थँक्यू. सर ह्या रेल्वेच्या विशयाबद्दल आता सारको हो इश्यू आमकां 2011 पासून सुरवात जाला. सुरवातीच्या काळात तेंच्यांनी आमचेर अटॅक सुद्दां केले. अटॅक करून गाडी फोडली, ते CR रजिस्टर जाल्ले आसा पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर. ताच्या उपरांत आमचे सगळे भुरगे संघटीत जाले आणि तांकां ऑब्स्ट्रक्शन करपाक लागले. तर तेंच्यांनी तेन्ना आमचेर अटॅक केला आणि आपल्योच खोपी जाळल्यो आणि तेंचे कडेन दिल्यो. तांकां रिलीज ऑन बेल फक्त इतक्याकूच मेळ्ळ्यो की तेंच्यांनी दाखयल्यो त्यो खोपी आमी जाळल्या म्हणून. अर्थात खोपी जाळपाचो त्यो फक्त प्लास्टीकच्यो आसतात त्योच जाळ्ळ्या सर आनी व्हडलोसो इश्यू कांय ना. मेन हायलायट करपाचो इश्यू म्हणजे आमी थंय वयर जर रावले जाल्यार आतां रेल्वे ब्रीज आसा न्ही ही नॅशनल प्रॉपर्टी आसा आणि रेल्वे ब्रिजाक हेचे एंटिसिपेशन व्हडलें आसा सर. केन्ना ना केन्ना तरी हे जातलो म्हणजे जातलो. 300 मिटर्स तांकां रेस्ट्रिक्शन आसा. लायसन आसलें सुद्दां जाल्यार अर्थात लायसन हांकां कोणाकूच ना. जे लेबर जे येतात मध्य प्रदेश म्हणा बिहार हे स्टेट तेतूनसून आनी एक भानगड कितें जाता हे जे ओनर्स आहात ताचे परस ते मस्ती करतात. तांचे कडेन खंय लिगल काय ना, कार्ड तेंचे काय ना तेंचे पासून तेंचे वांगडा पयलीं आमी हाचेर हे सुद्दां दिली हेल्थाक तेंचे हेमी चेकअप करा. ते रोगय घेवन येतात नाका जाल्ली दुयेंसां तातून करून तेंची दादागिरी जी आसता ती इतली हें आसता. बिहारी जे येता खास करून जेन्ना आमी रातचे जेन्ना वयताले तेन्ना ते अटॅक करताले पयलीं, पूण जेन्ना आमचो क्रावड दिसतकूच मागीर उडक्यो मारून पळटाले. तेंचे पयलीं तुमी म्हाका दिसता हें करूंक जाय अशें म्हाजें जर म्हणणें आसा. दुसरें कितें आहा तांचे पासून तुमकां खबर आसा सद्या इन गोवा स्टेट जे गुन्हे जे क्रायम जे जितले जाल्ले आहा तेतून तुमी पळया एक गोवन्स मेळटा जाल्यार पळया खंय तरी दाखय जितके जे हे जाल्ले आसा तातून सगळे हे लोक आसा फ्रॉम आउट ऑफ स्टेट. तेका लागून तेंकांय आवर घालचो कित्याक फाटीं जी देवळां फोडली तेतूनय ते आहा. ते कितें करतात जेन्ना हे जाले तेंचे रेंव काडून बंद जाले की वयताना एक ताचेरय हात मारून ते वयतात. आणि त्या निमित्तानूच हांवें तुमकां मेळपाक कित्याक आपयलें जाल्यार पयलीं तुमचे कडल्यान समजून घेवपाक ऑफिसरांक पयलीं इश्यूज कितें आसा पळय त्या हितूंतल्यान आमी जॉयंट टीम कॉन्स्टिट्यूट करतले आनी बेस्ड ऑन दॅट वी वील बी कॉलिंग तुमकां 5 जाणांक कोणाकूय आफोन आनी एकदां पयलीं फर्स्ट इन्स्टन्स हॅव कॉल्ड PI सो ते एक रिप्रेझेंटेशन ह्याच्या पयलीं आमी खूब दिलां. म्हाका सनदशीर मार्ग आमी अजून पासून तर सनदशीर मार्गच घेतलेले आसा. इश्यू जाल्ली आसा त्या कॉपीज मार्क केल्ली आसा आनी आतांच केले अशें न्हू आनी त्या हितूंतल्यान डेफिनेटली पेपरार येयले त्या हितून प्रिव्हेंटीव हे घेवपाक जाय. तुमचे इश्यूज कितें आसा ते कळपाक जाय.
खंयच्याय हितूंतल्यान ऑफिसांतल्यान हें करतले जाल्यार कॉर्डिनेटेड एफर्ट्स जाय. कॉर्डिनेटेड एफर्ट्स ना जाल्यार ते आमचे सस्टेन आनी 2 दीस एक्शन घेतल्यान मागीर फुडें जायना अशें जावपाक जायना. सो त्या हितूंतल्यान आमकां कॉर्डिनेटेड सो मातसो थोडे दीस रावचे पडटले. आय वील टेक अप डेफिनेटली दीस पर्टिक्युलर इशू आनी तुमी जाल्यार म्हाका केन्ना येवन हांव तुमकां आपयता तेन्ना मागीर मेळोन आमी फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन करता. आमच्या उगव्या गांवच्या इश्यूवाचेर अजून पासून आमी सनदशीर मार्गान सगळो लढो आमचो चालू आसा. पण सनदशीर मार्गात लढो दितना ह्यांच्या डिपार्टमेंटा भितर कॉर्डिनेशन जायना आनी आमी जी सोदतात एक्शन ती एक्शन खंय तरी हेंच्या कडल्यान आमकां जाय तशी जायना. इलिगल सँड एक्स्ट्रॅक्शन ज्या जाग्यार गांवचो विरोध जर आसात थंय लिगल सुद्दां कोणाक परमिशन दिल्लें आसत जाल्यार तेचेर खंय तरी बंधन हाडटात. पण हो धंदो जो आसा इलिगल आसा. इलिगल धंदो आसा तो गव्हर्मेंटाक स्टॉप करपाक कसलेच तरेची अडचण आसची ना अशें म्हाका तरी दिसता की लिगल आसलेलो एकाद्रो कोर्टाची ऑर्डर हेची तेची आनी हो तेंचो इश्यू आसा सँड एक्स्ट्रॅक्शनाचो जो टोटली इलिगल आसा तो पयले सुवातेर बॅन हो जावंकूच जावो नाजाल्यार आमच्या गांवचे युवक वर्ग जो आसात खंयच्या टायमार उठाव करून कितें करतील हे आमी काय आतां सांगूंक शकना. कित्याक संयमाचो बांद खंय तरी शेवटाक फुट्टा आनी तो संयम खूब काळ आमकां जर आमी सांबाळून धरलो तर तितक्या म्हणसर आमच्या गांवची सगळी नुकसाण जातली. न्हंय आमची आसा ती फुट्टली आनी आमच्या शेतांनी येतली. शेवटाक मागीर आमच्या थंयसर गांवाचें अस्तित्वच नश्ट जातली. आमचो लढो जो आसा हो आमच्या अस्तित्वासाठी आसा. हो कसलो हेका पॉलिटिकल रंग ना कसलें राजकारण ना हेतून फक्त गांवच्या अस्तित्वा खातीर आमचो हो लढो आसा.